सुरवातेक गायन गावया 8-10 देवा मुखार उबो रावच्याक पेज 5 8-10 पेज 5. देवा मुखार उबो रावच्याक आमचे मदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचें उतर कानार पडून सऱ्याची मोग करून सुरो कशांका चिकोवच्याक आयज देव आमचो उलयतलो कशांका चिकोवच्याक आयज देव आमचो उलयतलो. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा. माय मोगाचो येवकार सकाळच्या दिसाक हे मिसाक. आज आमी मीस पेटी जावं. झेवियर रोद्रिगीस हे आमचे बाब आसत दुसऱ्या वर्साचो उगडास तशेंच मागूंक लायला. पायसांव फेर्नांडीस हे आमचे बाब आसत. आज आमची भयण निकॉल विएगस आपलो 21वो वाडदीस संभ्रमता. तिच्या जिविताचे देणे पासत आमी केरीत भाशेन देवाक अर्गां दिवया. तशेंच आज आपापलो वाडदीस संभ्रमतात किनन Blaise Mascarenhas, Ana Luis Braganza, Alisha Abreu, McQueen and Merlin Falcao, Francisca Machado आनी लग्नाचो वर्शीक दीस पाळटात कायतान आनी बार्बिना आब्रेव. तांकां आनी सगल्यांक आपापलो वाडदीस संभ्रमतल्यांक, लग्नाचो वर्शीक दीस पाळटल्यांक देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या मिसाबिटींतल्यान मागून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी सदांकाल आसतलो ते देवा बाबाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणी भावांनो, आज सभाधर्मीक समरण उगडास करतात बाग्यून जुजेफात धर्मोध्यक्ष आनी रोक्षासी. देवान केरीत भाशेन ताका आपल्या शेळयांचो हुस्को तशेंच शेळयां पासत जीव दिवपाक एक आपल्या आत्म्यान बोल्लो. देवाच्या आत्म्यान ताका शक्तिवंत केलो. आमी एक एकलो पवित्र सभेचे जिवाळ बांगडी कशे उर्बेन वावरूंक आमकां हे मिसान बाग्यून जुजेफाताची मजतीन कृपा मागुया. हांव पातकी सोडपोत आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता, मनाचे तरांतरान वायट हातारून आनी बरें सरून हांवें जायतीच पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सत्वार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपद वेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kur, sumia kaklut kur, sumia kaklut kur, sumia kaklut kur, Krista kaklut kur, Krista. कागूत कर सोम्या कागूत कर. प्रार्थुया. ह्या मिसांत किरिबेस उगडास करुया आमची तरणाटी क्रिज्म घेवंक सोदतलीं उमेदवारां ओल्ड गोवा रेतिराक गेल्लीं आसात. तांचे पासत मागुया, तांकां किरीत देवाची पदवी आत्म्यांची गोठाय तयार जावंक ह्या क्रिज्माच्या संस्काराक. बापा, तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भरून बागेवन जुजेफातान आपल्या शेडयां पासत आपलो जीव दिलो. तुजे पवित्र सोबेन त्याच आत्म्यांची पदवी आजुनूय दाखय आनी आमी आमच्या भाव भयणां पासत जीव दिवन फाटीं सरना जावच्याक आमकां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान शक्तिवंत कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. बागयोन पावलून तिताक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, तूं तुजे पायल्यान ओसोल आनी दोड शास्त्रांक पुटवता तसली चाल शिकय. जाणटे दादले मोर्यादीचे, मानसुगेचे, तजवितेचे तशेंच भावार्थान, मोगांत आनी सोंसणीकायेंत तीर दोड जावचे. तेच परी जाणट्यो बायलो भक्तिवोन जिविताच्यो जावच्यो, न्हय चाडयो सांगपी वो सोऱ्याक लोबदलोल्यो. तांणी खूद बरें तें शिकोवचें. तांचे कडचें तरणे बायलेन आपआपल्या घोवाचो मोग करूंक आनी आपल्या भुरग्यांची अपुरबाय करूंक शिकचें. तशेंच तजविताच्यो, निर्मोल जिविताच्यो, मर्यादेच्यो, आपल्या घरादाराच्यो, दुर्लोभ काळजाच्यो आनी आपआपल्या घोवाक खालत्यो जावंक तांणी शिकचें. हे परी देवाच्या उतराक बेमान जावचो ना. तरण्या दादल्यांक मर्यादेचे जावंक धीर उर्बा दिवंक शकताय शिकय. लोकांक बरें करचे वावरांत सगल्या वाटांनी तूं बरे देखीचो मनीस म्हूण दाखय शिक दाखय. शिकयता तेन्ना खरेपणान आनी मानसुकेन शिकय. तुजें उलोवप इतलें बरें आनी सारकें जावं दी की तातूंत कसलीच कोर्स सांपडची ना. तशें जाल्यार आमचेर कितेंच वायट उलोवंक जायना म्हूण पळोवन आमचे दुस्मान लोजेक सांपडटले. सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडटली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सोडून मानसुगेन, प्रामाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकत. येवचें आसा त्या सुखाचो भरवंसो धरून, म्हणजे आमच्या व्हडत्या देवा आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे दबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोड तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केली, बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली आशा काशा पोरजाक करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपल्याकूच बलिदान केल्लें. देवाचें उतरेन. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब: बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. परतून म्हणया: बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देश भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सगळें आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. जबाब: बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. बऱ्या मनशांचो जीव सर्वेस्पोर राखता तांकां सासणाचें दायज फावो जातलें. मनशाचीं पावलां सर्वेस्पोर राखता आनी मोगान ताचे वाटेरल्यो सगल्यो आटकल्यो काडून उडयता. जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. वायटाक पाठ कर, बऱ्या करण्यांक लाग, सासणाक तोखता तसलें तुका ठिकाण मेळटलें. देश जातलो बऱ्या मनशांचें दायज, थंय ती ठिकाण करतलीं सासणाच्या सासणाक. जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. उद्गार. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सोमय म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताजो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे तांय येतल्या. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वैभव तुका सवया. जेजून म्हळें, तुमचे मदें असलो कोण मनीस आसत की नांगरू ओ गोरवां चरोवन परत घरा येतले आपल्या चाकराक चल बेगी आनी जेवणाक बस अशें म्हणटलो? हाचे भाशेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खा पियेसर पेंकटाक बांदून मेजाचें काम कर आनी मागीर तूं खा पिये अशें तो म्हणचो ना काय? आपणें सांगलोलीं कामां चाकरान केलीं देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जाय वय? तशेंच तुमकां सांगलोलें तितलेंय केले उपरांत तुमी म्हणात, चालती बेसचीं चाकरां आमी आमी करूंक जाय आसलें तेंच आमी केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणगी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, आज चड करून आमी आमच्या भुरग्यांक वा आमचेय वावर करतल्यांक, आमचे बराबर आमचे सांगाताक आनी आमच्या खाला वावर करतल्यांक पॉझिटीव स्ट्रोक्स दिवंक जाय अशें म्हणटात. पॉझिटीव स्ट्रोक म्हणजे कितें तरी बरें केलां ताची तोखणाय करप, बरें केलां ताका सुबेमाजार वाखाणप, अशी चाल जावन गेल्या. पूण आज जेजू आमकां दुसरी मॅसेज संदेश दिता. जेजू म्हणटा, तुमचे मदीं कोणी तरी आसा काय म्हणटा ताका तूं शेतान काम करूंक धाडटा आनी शेतान जर काम करून आयलो म्हणटच सांगता, आतां म्हजें जेवण कर आनी हांव जेवन खावन पियेसर तूं म्हजी सेवा कर, मागीर तूं जेव. आमचे मदीं कोणूच आमी आमकां आमचें काला काम करतल्यांक आमी जायतें काम करूंक लायता. जायते फावटी आमी तांचो उपकार आटूंक विसरता. जायती मागीर सिंतिमेंत काडटात उपकार आटोवंक ना. आज जेजू म्हणटा, चालती बेश्टी चाकरां आमी आमी करूंक जाय तें आमी केलें. आमकां एक एकल्याक देवान दिल्लें आसा बिसांव वावर आनी वावरांत कोणाय कडल्यान एप्रिसिएशन, कोणाय कडल्यान पॉझिटीव स्ट्रोक्स मेळना जाल्यार पुऱ्यान आमी फुडें वचूंक जाय. परतेन जाल्यार आयच्या भाग्यान पावलू तिताक बरयल्ले चिटीन तो म्हणटा, जायते जाण फाटीं उलयतले, जायते जाण क्रिटिसायज करतले, जायते जाण आमचे मदीं आपूण करिना दुसऱ्यांकूय करूंक दिनात तसले मनीस आसतले. पॉझिटिवली जायते फावटी तुज्या वावरांत आडकोडी घालपाचे मनीस आसतले. तुज्या इस्पुरान तुका बूद दितले, आरे तें कोण नाका तूं. जेजू म्हणटा तुका दिल्लें काम तूं करीत वच, कोणाचीच तुका पॉझिटीव स्ट्रोक मेळना, कोणूच तुका एप्रिशिएट करिना, कोणूच तुजें बरें उलयना, भियेनाका. एकूच मनान दवर, चालती बेश्टी चाकरां देवान आमच्या हातान दिल्लें काम आमी केलें. हें भाव भयणीनो एक एकाचें धोरण जावंक जाय. आमी आमच्या भोव करून आमच्या जिवितांत आनी भाग्यवंतांच्या जिवितांत तें पळयता. बरें करता आसतना जायते फावटी तांकां खूब आडखळी, खूब ऑब्स्टिकल्स, पूण ते आंग काडिना. एक एकल्याक आमकां देवान दिल्लें मिसांव आमी शांती पावूंक जाय. आनी शांती पावता आसतना आमच्या एक एकल्याचें मन जावंक जाय, चालती बेश्टी चाकरां आमी हें आमी सगळीं कोत्ता आनी केलां देवाची मोहिमेक. भाग्यवंत इग्नेशियस ऑफ लॉयोला म्हणटालो, ad maiorem Dei gloriam. Do everything for the greater glory of God, nothing for your personal gain, nothing that people should appreciate you, nothing that people should talk well about you. सगळें देवाची मोहिमेक करता तेन्ना आमच्या मनांत जावंक जाय आमी बेश्टी चालती चाकरां. आमी पादाग्नेलाच्या नोवेनांत आसा, ताची परब आमी करतले नोव्हेंबराची 20वेर. पादाग्नेल एक भाग्यवंत याज्ञीक, जायते आपले देवान दिल्ले गुणांतल्यान वावर करता. सांगतात की तो सिरसी मिर्जन व्हडल्या वाठारांत काम करतालो, कुमटा आसलो. आनी कुमटा एक रातीक जायते जाण बरे पिवन ताका मारूंक आयले पादाग्नेलाक ते इगर्जेन. आमी आयकलां तूं आमचे इगर्जेचे पयशे गरिबांक, दुबळ्यांक, रान बायलांक वांटो, आमकां एकावंट जाय. पादाग्नेल भाग्यून तुका एकावंट जाय, ताणें खंय बूक हाडलो आनी दिलो पळय एकावंट. ते पियेल्ले आसले, तांचे लागीं वाचूंक जायनासलें ते काळार. ते तांणी पळयलें कितें तरी बरयल्लें आसा, ते ताका मारूंक आयले, दांडे बी घेवन आयले. भाग्यवंत याज्ञीक ताचे भाग्यवंतपणा खातीर आमी वावुरता, मागता. ताच्या जिवितांत कितल्यो आडखळी आनी ताच्या मनांत एकूच बेश्टी चालती चक्रां आमकां देवान दिल्लो वावर आमी केला. भाव भयणीनो, आमचेंय जिवीत अशेंच कितें जावंक जाय. सगळें देवाचे मोहिमेक. जायते फावटी मनीस कशें आमकां दिसता आमकां कोणें तरी एप्रिशिएट करूंक जाय, कोणें तरी पॉझिटीव स्ट्रोक्स दिवंक जाय, कोणें तरी आमचें बरें सांगूंक जाय. ना, पळय जायते फावटी ह्या संवसारांतूच आमकां इनाम मेळटा, आमकां इनाम ताणें दिवंक जाय. आनी आमचें इनाम आमकां एक एकल्याक रावता स्वर्गांत, हांगा न्हू. देखून जेजू म्हणटा एक उदकाचो पेलो उपरांत तुवें कोणाक दिलो, तानेल्ल्याक दिलो, ताचें इनाम तुका मेळ्ळें बगर रावचें. आज आमी घरा वयता आसतना हें मनांत दवरुया, आमकां दिल्लें काम मेहनतीन, उर्बेन आनी देवाचे मोहिमेक आमी सदांच करूं. भेटवणे वेळार गायन गावया सी 38 तुकाच बापा page 44 C 38 page 44. तुकाच बापा सूर मोशे दिता तुका एकालें तुकाच बापा सूर मोशे तुजेच तें करपाशेलें मोशे हागे मोशे पायगे स्वीकार करून रावता कशें तुजो मोहिमो परगट करून शुकबो सगळ्यांक दिवूं तुकाच बापा सूर मोशे दिता तुका एकालें तुकाच बापा सूर मोशे तुजेच तें करपाशेलें. भयणी भावंडो आमचें बलिदान सरपद विदार देव बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोवकोन बळे बाप्पा आमच्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे बावडताक बागीवन जेफादान रोगत वारोसो साक्षी दिली त्याच बावडतान आमकांय तीर कर अशें आमच्या काळार जेजूक आमी गवाय दिवंक पावूं हें आमी मागता क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्विधर आनी शास्त्राचे देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. जुजेफा तुज्या रोक्षासान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचीत पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें आमचे असक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेन तूं पोजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाची आमी पृथ्वे निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 Dolbaranzo sul visporto, Surgani sosa, Vola tucia voi bova, Tu sorgi duga su, Solvis boraginavi, Etadakaso. Usurgi dukaso. बाप्पा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पळोवची. तेच परी जेवण जातूच आनी कावस घेतली, तुका नव्यान दिन नासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात, म्हज्या रगताची कावस, नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुड परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काव सुखा समर्पित जावन तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन वाचता. जेजूची कुडां रगत शेवतले आमा समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारलेली ती पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूं. पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांचे आमचे भाव म्हणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोरजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आज आपलो वाडदीस समारंभतल्यांची, लग्नाचो वर्सीक दीस पाडटल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाची आनी आमची माई सांगती, तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन जमृत, आमचो आस्कारी भाग्योन मिंगेल, भाग्योन जुजेफात आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्त बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बाप्पा सर्वंजन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. जेजून आमकां शिकयलेलें मागणें आतां आमी सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तावणेन पडूंक दिवं नाकाय, पूण वायटा तुजली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमुंडा जेजू क्रिस्त शेण्याक आमी बरवसान उत्तेजता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोरपातकांची सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय. तुमी जेजू क्रिस्ता तुजे दोन तांबडी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतना राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले जेजूच्या जेवणांत वांटू घेतली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेलार गायन गावया डी 46 शेल्यांक हांव दार पेज 74 डी 46 पेज 74. 索头扫到，是两靠的，母亲何为？地图索了，कोणूय तसो सकलो साल्वार सुरूक ताका सुबाबुदार देवता विस्वासो तुजेर आमा शेल्या गोल्या जेसू एकाच दवर सोमो देवता विस्वासो तुजेर阿玛是两公两耶稣，एकाच दवर सोमो स्वर्गा साकून आयलाय देवू दुस्मानांतली सोडून देवू मोजा शेल्या आयलाय घेवू सासरी जिवी मोजे वाटू देवता विस्वासो तुजेर阿玛是两公两耶稣。एकाच दवर सोमो देवता विस्वासो तुजेर阿玛是两公两耶稣एकाच दवर सोमो. भोव मोगाळ बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां गोठाय आनी दी दिता ते तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बोर अशें भाग्योन जुजेफाताच्या पावलांनी चलून पवित्रवेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी कुशेन करचूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज आमचीं भुरगीं जीं क्रिजमाक गेल्यान क्रिजमाचो रितीर करपाक ओल्ड गोवा ती परत येतली तांचे पासत आयच्या दिसा मागुया देवाचो आत्म्यान ती बरूंक. फाल्यांच्यान तांची लागशिल्ली तयारी सुरू जाता. फाल्यांच्यान 4:30 वाजता ही लागशिल्ली तयारी सुरू जातली. तांची लिटर्जी आनी तांकां खेळीत उलोवपां आसतलीं 4:30 ती 6 पर्यंत. आमच्या आवय बापायक उलो मारता तांणी आपल्या भुरग्यांक चुकयनासतना धाडची. सायबीणमांच्यो भेटो चालू आसात आमच्या वाड्या वाड्यांनी, तुमी त्यो चालू दवरच्यो एक्सेप्ट सोनवार आनी आयतार. सोनवारा दीस आमचे कोर कांतार कार्यावळ आनीक आयतारा दिसाक आमचो जुबिली प्रोग्राम म्युजिकल इवनींग. आज बेट सायबमांची सांतिस्म वाड्यांत दिविना आराऊज, नायराले मोरोड, कॉन्स्तांसियो लोपीस, अमाराल वाडो, आरिता क्रूज, व्हडलेंबाट, जुस्तीन वाज, केरांत आना पेरेरा आनी पियाले मोरोड, मारिये फेर्नांडीस ह्या घरांनी आज सायबमांची भेट. तांचेर सगल्यांचेर देवाचो खेरीत आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. सायबमांची भेटी दिशी तांच्या घरांत शांती समाधान आनी सगळे तरेचो आशिर्वाद. सर्वेश पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आनी सर्पदविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन गावया एफ 21 संवसारांत वचूंक जाय पेज 95. F21, page 95.